नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आजपासून हरियाणा, चंदीगड आनी पंजाबाच्या 3 दिसांच्या दौऱ्यार आसात. तांच्या दौऱ्याच्या पयल्या दिसा राष्ट्रपती हिसारांत गुरू जंबेश्वर विज्ञान आनी तंत्रज्ञान विद्यापिठाच्या दिक्षांत समारंभाक उपस्थित रावतली. त्याच दिसा ती ब्रह्मकुमारींच्या सुवर्ण महोत्सवी सुवाळ्या निमित्त समग्र कल्याणा खातीर आध्यात्मीक शिक्षण ह्या राज्यस्तरीय मोहिमेचो शुभारंभ करतली. फाल्यां राष्ट्रपती पंजाब केंद्रीय विद्यापीठ आनी भटिंडाच्या एम्साच्या दिक्षांत सुवाळ्याकूय उपस्थित रावतली. सांजे ती मोहालीत पंजाब सरकारान आयोजीत केल्ल्या नागरी स्वागत समारंभाक उपस्थित रावतली. बुधवारा राष्ट्रपती चंदीगडात पंजाब विद्यापिठाच्या दिक्षांत समारंभाक उपस्थित रावतली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय क्रिकेट संघाचे ICC चॅम्पियन्स ट्रॉफी जिखिल्ल्या बद्दल अभिनंदन केलें. सोशल मिडिया पोस्टांत राष्ट्रपती मुर्मू हांणी अधोरेखित केलें की भारत 3दा चॅम्पियन्स ट्रॉफी जिखपी एकमेव पंगड थारला. क्रिकेटांत इतिहास घडयल्ल्या बद्दल खेळाडू, व्यवस्थापन आनी सहाय्यक कर्मचारी सर्वोच्च कौतुकाक पात्र आसात अशें तांणी म्हळें. प्रधानमंत्र्यांनी भारतीय संघाच्या विजयाचें कौतुक केलें आनी हो एक अपवादात्मक निकाल आसा आनी संघान पुराय स्पर्धेत अद्भुत खेळ केला अशें म्हणलें. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी भारताच्या विजयाक इतिहासीक म्हणलें. सोशल मिडिया पोस्टांत शाह हांणी ICC चॅम्पियन्स ट्रॉफीत आश्चर्यकारक जैत मेळयल्ल्या बद्दल टीम इंडियाचें अभिनंदन केलें. केंद्रीय मंत्री आनी भाजप अध्यक्ष JP नड्डा हांणी चॅम्पियन्स ट्रॉफीच्या जैता बद्दल भारतीय संघाचें कौतुक केलें. तांच्या सोशल मिडिया अकावंटार नड्डा हांणी टीम इंडियान 3ऱ्या फावट चॅम्पियन्स ट्रॉफी जिखिल्ल्या बद्दल शुभेच्छा दिल्यो. माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी भारतीय क्रिकेट संघाचें अभिनंदन करतना तांकां अजिंक्य विजेते म्हणलें. युवा वेवहार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांणी भारताच्या विजयार आनंद व्यक्त केला. केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंग, उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी भारतीय संघाच्या जैता बद्दल समाधान व्यक्त केलें. चीन आनी अमेरिके उपरांत भारत जगांत 3ऱ्या क्रमांकाची सगळ्यांत व्हड कार्यरत मेट्रो प्रणाली आसा अशें केंद्रीय पेट्रोलियम आनी नैसर्गीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी राज्यसभेत एका पुरवणी प्रश्नाक जाप दितना सांगलें. सध्या देशभरांतल्या 23 शारांत 1000 किलोमीटर परस अदीक मेट्रो रेल्वे कार्यरत आसा. 979 किलोमीटर मेट्रो मार्गांचें बांदकाम सुरू आसा आनी पुराय जाले उपरांत मेट्रो नेटवर्क 29 शारांनी विस्तारतले. 2ऱ्या क्रमांकाचे सगळ्यांत व्हड शारी मेट्रो नेटवर्क करपाक केंद्र सरकाराक राज्य सरकारांच्या सहकार्याची आवश्यकता आसा अशें पुरी हांणी म्हळें. स्वस्त इनबाउंड शिपमेंटा पासून देशांतर्गत उद्योगांचें संरक्षण करपाक भारतान चीन आनी जपानांतल्यान आयात केल्ल्या जलशुद्धीक वापरपी रसायनार 5 वर्सां खातीर प्रति टन $986 पर्यंत एंटी डंपिंग शुल्क लागिल्ल्यात. अर्थ मंत्रालयान आपल्या अधिसुचोवणेंत म्हणलां की वाणिज्य मंत्रालयाच्या तपास शाखेच्या व्यापार उपाय महासंचालनालयाच्या शिफारशी उपरांत ट्रायक्लोरो आयसोसायन्युरिक ॲसिडार शुल्क लादपाचो निर्णय घेतला. संचालनालयान आपल्या शिफारशींत म्हणलां की चीन आनी जपानांतल्यान भारतांत जावपी आयातीक लागून देशांतर्गत उद्योगांक नुकसान जालां. मंत्रालयान म्हणलां की निश्पक्ष व्यापार सुनिश्चित करपाक आनी देशांतर्गत उद्योगांक समान संदी दिवपाक डंपिंग विरोधी उपाय येवजण्यो करतात. सुदारीत रस्ते जाळे उत्पादन खर्च कमी करूंक शकता, उद्योग आनी ग्राहकांक फायदो दिवंक शकता अशें केंद्रीय रस्ते येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी म्हळां. रस्ते जाळे सुदारून वस्तूंचो उत्पादन खर्च कमी करपाक मेळटा, जाका लागून उद्योग आनी ग्राहकांक फायदो जाता अशें तांणी म्हळें. आज नवी दिल्लींत साबण, डिटर्जंट्स आनी सौंदर्य प्रसाधनावेल्या 7व्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेंत उलयतना तांणी सांगलें की मध्यम, लघु आनी सूक्ष्म उद्योगांक अशा प्रगतीचो फायदो जाता. गडकरी हांणी उद्योगांक उत्पादन खर्च कमी करपाचेर आनी गुणवत्ता वाडोवपाचेर लक्ष केंद्रीत करपाचें आवाहन केलें. परिशदेचो विशय स्वच्छतेचें भविश्य आसा, जो गृह आनी वैयक्तीक जतनाय उद्योगार लक्ष केंद्रीत करता. 3 दीस चलपी ही परिशद सरकारी प्रतिनिधी, उद्योग फुडारी, सदस्य आनी प्रतिनिधी मदीं नेटवर्किंगाच्यो संदी प्रदान करतली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.